Niz Goenkar Revolution Front on Saturday has made a noise over proposed arms depot at Assoi Dongri. NGRF Spokesperson Chandrashekar Vasta has alleged that the airport authorities of India have proposed an armed depot along with barracks for CISF at Assoi Dongri area, which is close to the Dabolim Airport and also houses of various residential colonies in the immediate surroundings. फ्लाइंग स्क्वॉडांगा रेड मारलेली अजून त्याचा रिपोर्ट काय मेळोंक ना आणि त्या दिसा तेंचो बोर्ड बी काय ना हांगा आणि आयज तेंच्यांनी हाडून बोर्ड घालून आसा. एका TCPन परमिशन दिल्लें ना, फक्त PDA म्हणटा PDAचे दिल्लें आसा. आणि हांगा जो प्रोजेक्ट जो येता आर्म्स एंड एम्युनिशन्स ह्या रेजिडन्स एरियेन येता आनी म्हाका दिसता ह्या रेजिडेंट एरियेक कितके घातक आसतले असले प्रोजेक्ट रिमोट एरियेन घालपाचें आसा. आनी ह्या आमच्या दाबोले एरियेन ते सायडीक जे बंगले आसा सरावंडींग हावजीस आसा तशें आशे डोंगरी आनी मेन हेंच्यांनी जी झर आसा ही झरीचे वाट लावपाची आसा आनी हितून पंचायत बॉडी चड इनवॉल्ड आसा. हांकां असले जे आमच्या जे पंचायत एरियेन असले जे प्रोजेक्ट हाडून दिता हांगा तो व्हडलो सरकाराचो कोणाचो गव्हर्मेंटाचो जालो हांव म्हणटा ह्या सरकारा कडेन आनी दुसरी जमीन ना CISFाक प्रोजेक्ट बांदपाक ती तांकां कॉलनी सगळें सोडून हांगा आर्म्स एंड एम्युनिशन दवरपाक आनी हांगा रेजिडेंट एरिया सायडी आसा म्हाज्या लेफ्टाक आनी वयर हांगा रेल्वे आसा. हेंचे पयलीं ते सेक्युरिटी म्हणटा ते सारकी नासना. तुमी जाणा आसतले असले अटॅक खूब जाल्ले आसा, टेररिस्ट अटॅक. आनी ह्या एरियेन आमच्या पंचायतीन हितून आतां दाबोले भितर सरावंडींग हे जे रेजिडेंट एरिया आसा असले प्रोजेक्ट हांगा येवंक जायना. म्हाका हांगाचो जो आमदार आसा दाबोलीचो तोवूय कितें तरी ताका प्रसाद पडलो आसतलो म्हणून ह्या प्रोजेक्टाक तेणी तेजें सहकार्य केल्लें आसा आनी पंचायतूय हितून इनवॉल्ड आसा. आनी हे जे नॅचरल वॉटर जे आसा आमचे रिसोर्सीस ते खंय तरी पाड घालूंक सोदता आनी हो प्रोजेक्टाक म्हाका दिसता वेवस्थीत एप्रुवल ना हेका, फक्त फास्ट ट्रॅकचाचेर कितें तरी केलां हेंच्यांनी भानगडी आनी हेका TCP मेन परमिशन ना. PDA दिलाय न्ही आनी मात TCP ना. ते हिल कटींग येते मोठ्या प्रमाणात जी हांगा फॉरेस्ट एरिया आसलेली आख्खी जे सायडीक जे व्हडली झाडां आसलेली हेज्या पयलीं कापून उडयले जी आनी आतां बिंदास हांगा काम चालू आसा. हांवें सुद्दां ही न्यूज आयकला की CISFाचें काम चालू आहा विदावट मिन्स सांगनासतना WRDAची परमिशन घेनासतना ते वाळू पुरयता. सो वील बी डुईंग इन्स्पेक्शन ऑन मंडे. आमी तांकां लायसन्स दिला, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फॉर बॅरेक, पण कटींग ऑफ ट्रीज मागीर आनी वाळो पुरोवपाचें तें परमिशन कन्सर्न अथॉरिटीसून तेंच्यांनी घेवपा जाय. आतां आमी मंडे वचून विचारतले तांकां बाबा परमिशन आहा तुमचे कडेन, और कितें तेंचे प्लॅन कितें आहा तें. ना जाल्यार तुमी परमिशन ना जाल्यार आमी ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स रिवोक करतले तेंचे इफ दे आर डुईंग सम इलिगॅलिटीज. Video journalist Kiran Borkar from Vasco for HCN.